Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्याय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट मुखेर जैत वरी न जावं. Psalm chapter 119 verse 135. तुझ्या मुखा मळसो परजळ तुझ्या साकराचेर फांकय आनी तुझे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यार बेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरबी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव, हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवी दिता म्हूण तुज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उठेर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 46 verse 7. दळपरसो सर्वेस्पोर आमची सवय आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Romans chapter 8 verse 35. अशी आसता कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगातां वेगळी करतलो? कश्ट वाडसवणी, दगदवणी, खाणा जेवणाचो वा न्हेसणाचो तत्वार, आपाय वा तलवार. Psalm chapter 119 verse 55. रातभर सरेस्परा तुझे नाव हांव मनान धरता, तुझे धर्मशास्त्र हांव सांबाळटा. Joshua chapter 1 verse 8. धर्मशास्त्राचे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर, तातूंत तूं बरयलां ते तुवें सत्रायन पाडचे खातीर दीस रात ताचेर ध्यान कर. तेन्ना तूं तुज्या सव कामांनी सुफळ जातलो आनी तुका जैत धापतले. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मोदे आसा, जैत दितलो झुजारी तो. Hebrew chapter 4 verse 12. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मकतेन करे, पाजल्ल्या दोन तरेच्या तालवारी प्रासड कातरूंक शकतात असले. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुझे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांचो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.